तुमको तो एक वही डालो।
देवाची वेदी सोरी हांव येता खुशा काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाचेर विश्वास दवरून हांव येता देवाची हांव येता तुजो उजवा मोजेकार तूं विश्वासी म्हूण कळय तुजो उजवार मोजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय देवाची वेदी सोरी हांव येता खुशा काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाचे विश्वास दवरून हांव येता देवाची हांव येता. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. तुमकां उपकार मागता मातशें बसूया. मुखार भाव भयणानो, आयज तुमकां हांगासर पळोवन आमी चड खुशाल. तुमच्या सांगाता ही मिसाची भेट भेटोवंक आमकां आनंद भोगता. आयज 65 लोक जे आमी कितें करता आनी समोरमता तें दिसना. ताचे बरोबर तुमचे सांगाती आसा तुमकां सांगात दिवन मुखार वचपाक. तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांत तावन फादर हेनरी, फादर सावियो, फादर वॉल्टर आनी आमचे समुदायान वावुरतेले सिस्टर्स पेटोनिला, सिस्टर माया, ब्रदर आनी सगळे आमी हांगासर वांगडचीं आसात पळय तीं तुमकां काळजांत तावन आमी येवकार दिता. आनी समोरमणेक खेरीत तरेन वांटो घेवपाक तुमचे आनी आमचे ओत्रेक. आयज आमचे सांगाता आसात महाराष्ट्रा आनी गोवा ह्या ब्लायंड एसोसिएशन जे आसा तांचे वांगडी. तांचो मुखेली आसा आमचे सांगाता मिलाग्रेस कॉस्ता. तो जायती वर्सां आमकां वळखता आनी हें फुडारीपण ह्या संस्थेक दिता आनी सगळ्यांक एकठायता. धर्म भेदभाव कुशीन दवरून सगळ्यांक सांगाता घेवन वेगवेगळे कार्यक्रम करपाक ताची उमेद. तो आतां पयसल्या देसान आसा खरो, पूण ताचें काळीज हांगासर खतखत्ता गोंयांत आनी ह्याच खतखत्यान ताका हांगासर गोंयांत हाडला. आनी समोरमणी करपाक फादर वॉल्टर आमचे लागीं ताणें मागलें तेन्ना आमकां खूब खुशालकाय भोगली आनी तांचो होयकार आमी दिलो. आमच्या सांगाता आसात दुसऱ्याय वाठारांतलो जरी तांकां दिसता, पूण एक खेरीत प्रवासी बंद म्हणून हिमाचल प्रदेश थिंगा साकून सिस्टर मेरी कुलासो ही आपल्या वांगड्यांक घेवन जी छत्तीसगडची, झारखंड, UP, बांगला ह्या वाठारांतलीं हांगासर आसात तीं आमी तुमकां खेरीत नमन करता आनी उर्बे वोदे येवकार दिता. वी वेलकम यू ऑल ऑफ यू. आमी कितें करता आयज हांगासर हाचें रेकॉर्ड दवरपाक आमचे CCR TV आसा, तशेंच प्रिंट मिडियाचो मेलविन आसा आनी हे तरेन आमकां ते सदांच आदार दितात. जें कितें आमचो वावर आमी मुखार व्हरता ह्या वावरांत तांचो पाठिंबो आसा. सो वी वेलकम यू Melvin and CCR TV for helping us record this event in the context of our celebration. आयच्या दिसाचो मुखेल यादनीक आसा फादर हेनरी फाल्कांव. फादर हेनरी जावन आसा डिरेक्टर सेंट जोसेफ वास स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर. आमच्या गोंयांत एक फामाद सेंटर आहे. लोकांचे नवसोडणे खातीर ताणें खूब फुडारीपण हांगासर दाखयल्लें आसा. पूण त्या कारणांक लागून न्हय, ज्या कारणांक ह्या दिसांनी अदीक करून तयारी करपाक फाटलीं 2 वर्सां ते वावुरल्यात. हो सगळो भार एक्सपोजिशनाचो बिस्मान ताच्या खांदार सोडलेलो. हेरा वांगड्यांक घेवन ताणें
बरे माणसुगेन आनी बांदावळीन केल्ल्या कारणाक तो कन्व्हिनर जावन आसलो एक्सपोजिशन ऑफ द सिक्रेट रेलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. ह्या वतेन आयज तो आमच्या संगाता ही मिसाची भेट तो भेटयतलो आनी आमच्या संगाता देवाक नोमान दितलो. फादर हेनरी तुका आमचो किरीत नोमान आनी येवकार. आनी आतां आमी सगळीं उबी रावया आनी मिसाच्या भेटेंत उर्बेन आनी कुशालकायेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो, फादर मेवरिकान आमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिला. नातालांच्या काळांत आमी आसां. तेच बरोबर आमच्या गोंयांत बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवण चालू आसा आनी ह्याच पासत आमच्या गोंयांत हांगासर आमी एकठांय जाल्या. सेंट फ्रांसीस झेवियर इज द वन who attracts us to Christ, just as Saint John the Baptist also pointed to Christ. João Batistan Jézuk बोट दाखयले तो क्रिस्त सोरवुंडार. बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां सगल्यांक जेजू सोरवुंडाराची शांती आमच्या ओस्कोतायेन, आमच्या दुखांत, आमच्या निराशीपणांत ताची गोठाय, ताची बुजवण ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां सगल्यांक आमी मागून घेवया. आमचें काळीज मन हे मिसाचे भेटेक आमी तयार करुया. आमी जायते फावटीं चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. Let us acknowledge our sins and prepare ourselves for this sacred celebration. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पोतेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान, चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवोन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां मोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमचे मागणे, आमची गरज देवा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या बावाडत्यांक दोयेन उजवाडाय आनी तुजे मोहिमेच्या पोरजोळान तांची काळजां सदांच पेटोवन दवर. हे परी ती आपल्या सोरवंडाराक निरंतरी मानून घेवंक आनी काळजांतान ताका एकवटोंक पावूं. ह्या आमी मागतां त्याच आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
भाग्यवंत जुवामांचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देव प्रमाणीक म्हूण तुमी जाणत, तर हेंय खरें म्हूण समजात की जाचें जिवीत प्रमाणीक ती सगळीं ताचे तावन जल्मल्यांत. पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच तावन आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातल्यांव तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातल्यांव, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्यांव. हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेळ शुद्ध तशी ताचेर हो बरमसो दवरून आसात तीं सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. जो कोण पातक करता तो सुमूर्तीक पाठ करता, कित्याक पातक म्हणल्यार सुमूर्तीक पाठ करप. तर आमचीं पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका खरेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणत. ताचे सवें रावता तो मनीस पातक करिना, पूण पातक करता ताणें ताका पळोवंक ना आनी ओळखूंकूय ना. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणया, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रुचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं उचोरयां उजव्या हाताच्या बलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वी गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुत्तुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची टणटणीत बाकाणणी कर. जबाब, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गार. उबी रावया. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सोबद मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक मानून घेतल्या समेस्तांक देवाची भुरगीं जावच्याक ताणें देणें केलें. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. दुसऱ्या दिसा जुवावान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हळें, पळयात, हो देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगूंक हांवें तुमकां अशें म्हळां. म्हजे उपरांत कोण एकलो येता, पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजेवन व्हड. हांवूच ताका वळखनासलो, पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकांत स्नान दीत आयलां.
आनी जुवावान अशी गोवाय दिली, पारव्याच्या रुपान स्वर्गार्थान आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखो नासलो, पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हळें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गोवाय दितां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, नातालांच्या काळांत आमी आसा. जेजू सोरवंडार आमकां जल्मला आनी खुशालकाय आमी ह्या दिसांनी समोरुमता. वी हॅव अ सेवियर, क्रायस्ट द अनॉयटेड वन. This is what we have been celebrating these days. आयचे शुभ वर्तमान आनी आयची वाचपां आमकां उगडास करता. ह्या जेजू सोरवंडाराक आमी जिवितान मानून घेता तेन्ना आमचें जिवीत नवें जाता. There is a change, there is a renewal that comes in our life when we accept Christ, the Savior, the Anointed One. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, बागीवोन जुआंव बातिस्त जेजूक बोट दाखोवन म्हणटलो, ओ देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. He is the anointed one who is sent by God for the salvation of the world. बागीवोन जुआंव बातिस्त म्हणटा, हांव ताका वळखो नासलो, पूण देवान म्हाका ताची वळख दिल्या. आमच्याय जिवितान जितली आमी जेजू क्रिस्ताक ओदीक आनी ओदीक ओळखूंक पावता, ताच्या एकचारान जियोंक पावता, तितलेंच आमचें जिवीत नवसरलोलें जिवीत जाता. आयचें पयलें वाचप बागीवोन जुआंव आमकां म्हणटलो, जो कोण क्रिस्ताक ओळखता तो प्रमाणीकपणान जियेता. जरी तर आमचें सगळें पातक आसा, फोटिंगपण आसा, वायट आसा, तो म्हणटलो आमी क्रिस्ताक अजून पासून ओळखूंक ना. Those who know Christ, they live a life of righteousness. जांच्या जिवितान पातक आसा ताणें अजून पासून क्रिस्ताचो उजवाड म्हणटा घेवंक ना. ही जबाबदारी आमकां सगल्यांक तिचो आयज उगडास करया. हे नातालांचे परबे समयार जेजूचो उजवाड आमी ओदीक आनी ओदीक आमच्या जिवितान आपणावंक आनी आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक. बागीवोन फ्रांसीस शावेर तोवूय एका काळार क्रिस्ताक ओळखो नासलो, पूण जेजूचो उजवाड ताणें आपणायल्या उपरांत ताच्या जिविताची नवसरणी जाली. आनी जिविताची नवसरणी जाल्या उपरांत संवसाराक पवित्र सभेक ताणें कितलें बरेंपण हाडलें. ह्या दिसांनी बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवन चलतना जायते फावटी म्हज्या मनांत तो नियाळ करता. एक मनीस जेजूच्या मोगान पडलो जाल्यार ताच्यान आपल्या जिवितान कितलें बरें करूं येता. Only if you love Christ, so much you can do for the church
for the world, for humanity. बागीवोन फ्रांसीस शावेर आमकां पोरजोळीत देख जेजूच्या मोगान पडलो तो आनी कितले ताणें संवसाराक बरेपण हाडलें. I was just amazed to see how people throng, कितलो लोक दर एका दिसा हजारांनी हजार लोक बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांक मान दिवंक येतात. Because this man attracts people to Christ. He was in love with Christ, and still he is the one who points us to Christ. असलो एक मनीस तो केदो व्हडलो बागीवंत. ह्या दिसांनी ताका आमी मान दिता आनी ताका मान दितना आमी उगडास करुया आमच्या जिविताक जो संदेश ह्या रेलिकांचे दाखोवणेच्या समयार बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी ह्या संवसाराक मिसियोनार जावया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां उगडास कोत्ता. Every person, every human being is a mission to the world. Every human being is a mission. Saint Francis Xavier became a mission to humanity, to the world, to the church. ही जबाबदारी आमकांय सगल्यांक देवान दिल्या. आयच्या पयल्या वाचपान बागीवोन जुआवान आमकां उगडास केला. वी आर गॉड्स चिल्ड्रन. आमच्या बावतिजमा दिसातान ताणें आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान ताणें आमकां जल्म दिला. वी हॅव बिकम गॉड्स चिल्ड्रन. आनी ह्या पासत ही जबाबदारी आमची ओळखून घेवया. Like Saint Francis Xavier, we also may become zealous missionaries of the good news. Bore खोबरेचे उर्बेवंत परगटणार जावंक ह्या दिसांनी चलता ती रेलिकांची दाखोवण आमकां सगल्यांक आदार जावं. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, तुमकां सगल्यांक पळोवन आयज आमी खुशाल जाता. तुमचो मोग क्रिस्ता सोवे पवित्र सोबे सोवे आमी वाखाणटा. आनी तुमच्याय जिवितान ल्हान ल्हान वस्तू करून प्रमाणीक जिवीत जिवन जेजूची पाटलावदारां कशी तुमी जियेतात ही बरी वस्त आमी मानून घेता. हेंच आमकां आयज मागुया हे मिसाचे भेटेन. आमच्यो ल्हान ल्हान बऱ्यो कोरण्यो करून एका बऱ्या उतरा उदेशी, मे बी थ्रू अ स्मायल, मे बी अ गुड वर्ड टू समवन, a good deed to someone. Let us become messengers of the good news. दिसाक एक तरी बरी कोरणी करूंक विसरू नाकात. At least one good deed a day. I knew a person some years back, and he would tell, today I have done a good deed in my life, and that gave him a lot of satisfaction. आमच्या जिवितान एक तरी दिसाक बरी कोरणी करूंक आमच्या उतरा उदेशी कोरण्या उदेशी बागीवोन फ्रांसीस शावेराची मोजत आमकां मागुया. That all of us may become messengers of the good news to the world. We may become zealous proclaimers and doers of the word of God. बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन, आंकवार मारयेचे मोजतीन हीच कृपा ह्या बलिदानांत आमकां मागून घेवया.
देवा उतो आम्ही घेतला ताका आम्ही जबाब दिला जबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवी वोपता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवी वोपता. म्हज्या भावानो आनी भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा तुजी पोरजा भेटयता ती देणी दोयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावाडतान आनी भोक्तीन सोत मानता. तुवें घडलोल्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक सोबदान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोक्ताय. अशें आमच्या विनाशी सोयबान जोडलो फुंक्या अविनाशी मान. एकवट वो कितलो अजापांचो सोमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोला तुज्या वैभवान उसरकी तुका जोयजो. सर्वेस्पराची नावी येता ताका उसरकी तुका जोयजो. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें,
तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूठ परगटुया. सोमया जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एकाल्सींतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती, तिचो पोती भागयोन सुसे, भागयोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगळे भक्त भागयोन सुसेवास, भागयोन फ्रांसीस शावियर, आरसीसीचो फ्रांसीस, भक्तिवन कार्लो आक्वितीस, भक्तिवन सेंड्रा साबातियानी बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आमी देवाची भुरगीं. देवान आमच्या काळजांनी आपलो ओत्मो घातला आनी ह्या पासत सगल्यांनी आमी बरें करूंक जाता. Every human being is capable of goodness, of doing good, and we should do that. That is how we become a mission to the world, like Saint Francis Xavier. Ikurpam kamaguya, that all of us may learn to do good, because doing good is possible for everyone. It's magun बापाक आमी सगळीं बरोबर उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन
सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू देवाचो मेंढरो. ताचे बरेपण शिपडावंक, ताचे बरे खोबरेचे परगोटणार जावंक आमकां सगल्यांक आपयल्यांत. ताच्या जेवणान वांटो घेवंक फुडें सोदता ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जांच्यांनी बावतीज आनी क्रिस्त प्रसाद घेतला ताणीच ह्या क्रिस्त प्रसाद रितीन भाग घेवंक फुडें सरचें. Moga Jesu yo tu yo, Baba boining betong yo, Kazan tam chara kyo, Jivit am che bodlung kyo, Gotai tuji di tu di, Buzur am kahat tuji. Suntos tu so am kadi, pavotit li bolaki, gotai tuji ti tuti, buzur am kahat tuji. Suntos tu so am kadi, pavotit li bolaki. Yo, Baba boiling betong yo, Kazan tam chara yo, Jivit am che bodlung yo.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय. तोरो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोड जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. मोगाळ भावभयणीनो, हांव हांगा उबो आसा सगळ्यांक दिनवासूंक आनी म्हजो पयलो दिनवास देवाक, कित्याक आयज आमचे सभें एक व्हड घडणी घडली, एक व्हड इतिहासीक घडणी, आनी तें म्हणल्यार पयलेच फावटी पळोवंक त्रास जातल्या आमच्या भाव भयणांक, पर्सन्स विथ विज्युअल इम्पेरमेंट, तांचे पासत एक खेरीत मीस समोरभोवंक हें पयलेच फावटी फावो जाल्ल्या पासत आमी देवाक दिन वासूया, देवाचे उपकार आठोवया. ही घडणी घडोवंक, ही इतिहासीक घडणी घडोवंक जायत्यांचो हातबोट आसा. पयले सुवातेर आमी दिन वाचता मिलाग्रीस कॉस्ता, जाच्या काळजांत ही उमेद जाली सगल्यांक सान फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेच्या एक्सपोजिशना टायमार एकठांय हाडूंक. जे भाशेन फादर हेनरी सांगतालो, सान फ्रांसीस शावेर एकठांय हाडपी आनी आमकां सगळ्यांक ताणें एकठांय हाडल्या पासत मिलाग्रीस तुका काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमकां दिन वाचता, तुमी खेरीत भाशेन आयलीं, जावं गोंयांत आवन, जावं महाराष्ट्रांत आवन. काल सावन आमचे बरोबर आसा. तुमच्या आसड्यान आमच्या ह्या इन्स्टिट्यूटाक आशिर्वाद फावो जालो आनी ह्या पासत तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन वेळ करून आयिल्ल्या पासत आनी आमकां ही खुशालकाय तुमकां येवकार दिवंक एक आमचे बरोबर तुमचो वेळ सारून ही खुशालकाय आमकां दिल्ल्या पासत तुमकां आमी दिन वाचता. दिन वाचता फादर हेनरीक जाणें वेळ करून आनी मोगान हांगा येयला ही मिसाची भेट तुमचे पासत भेटोवंक, तुमचे पासत मागूंक. तुमकां दिल्ल्या संदेशा पासत फादर हेनरी तुका काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दिन वाचता आमचे प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया. आमचे मदीं आसा मेल्विन, तशेंच आमचे मदीं आसा CCR TV. तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हें जें कितें आयज ह्या ल्हानशा जाग्यार घडलां तें आख्खें गोंयभर, आख्खो देशभर, आख्खो संवसारभर तुमचे वरवीं पावतलें. तर हो संदेश ह्या घडण्याचो आख्खो संवसारभर आयज ह्या आमच्या भाव वरवीं पावतलें. सो तांकां सगळ्यांक आमी दिन वाचता. तशें दिन वाचता आमचे कॉयर मेंबर्स, ब्रदर एलोयशियस, सिस्टर माया, आनी तशेंच ही आयची मिसाची भेट बरे भशेन जावंक हो जागो तयार केल्ल्या पासत सिस्टर पेतोनिला, सगळ्यांक तुमकां दिन वाचता. तर सगळ्यांक आनीक पावटी काळजांत देव बरें करूं. थँक्यू. आनी तशें दिन वाचता सिस्टर मेरी कुलासो. सिस्टर, थँक्यू फॉर कमिंग हियर, फॉर स्टेईंग एट आवर प्लेस and blessing us with your presence. So thank you. आज आमी हांव मिलाग्रीस कॉस्ता. आज आमी हिंगा एकठांय जालें सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या
तेगेले हेका आनीक आज आमकां हिंगा हाजीर जावपाक आमकां मदत केल्या, आमकां आदार केला आमचो बिशप फिलीप मॅरी फेरांव हेणें आमकां रावपाची आनी सगळी सुविधा केल्या म्हणून आमी आमच्या गोंयच्या बिशपाक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो फादर हेनरी तेणें आमचे पासून आज मीस भेटयलां आनी आमकां सगल्यांक तेणें कुरपेन भरलें म्हूण हांव फादराकूय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच फादर मेरवीक तो म्हाका 10 वर्सां फुडें वचून वळखता आनी हांव असली हें कोत्ता म्हणून तो म्हाका सगळे पाटी कितें ना कितें आदार करून वच म्हणटा. हांव रिलिजनाक कोत्ता तेन्ना वच म्हणटा आनी तेच्या आदारान हांव 10 वर्सां पासून आज पासून हांव हें रिलिजन भुरग्यांक घेवन कोत्ता. फादराकूय हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच फादर सावियो आमच्या बरोबर आज मिसाक हाजीर आहा आनी तेणें आमकां भरपूर सपोर्ट केला तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमचो फादर वॉल्टर तेंचें म्हाका नांव मेळ्ळें. फादर वॉल्टरा कडेन हिंगा सगळे जबाबदारी आसा म्हणून हांवें फादराक एक फोन केलो. हांव भायर आसतालो लंडन आसतना लंडनसून फोन केलो फादर हांव हे भाशेन विज्युअल इम्पॅक्ट ब्लायंड आसा आनी हांव ब्लायंड हांव मुगेले भाव भयणांक घेवन हांव थिंगा येवपाक सोदतां. जाल्यार फादरान म्हणलो मुगान फुडें कांय विचारूं ना. तेणें म्हणलें चडान चड बरी खबर तूं यो आनी भुरग्यांक घेवन आमी आहाय बारबोर आनी आमी तुका सगळो सपोर्ट करतले म्हणून फादरान म्हाका स्टार्ट टू एंड आत पासून म्हाका तेणें आतीक 2 हाडला हिंगा. हांव फादर वॉल्टराक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशीच आमची सिस्टर पेतोलिना तीच म्हाका 10 वर्सां फुडें पासून वळखता आनी ती आज आमचे बरें हाजीर आसा. काल पासून तेणें आमच्या बरोबर घरांत आमकां सपोर्ट केला सगळें जेवण खाणाक. सिस्टरीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सिस्टरीचे बारबर दुसऱ्यो सिस्टर आहाय तेंकां. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रादर्स आहाय तेंकां आमकां तेणें सपोर्ट केला हेल्प केला मिसाक आनी हाडपाक व्हरपाक तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच मिडिया आमकां आज बरोबर आमच्यार आसा आमकां ते डिस्प्ले कोताय तेंकांय हांव मिडियाक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमच्या वरवीं आमी ह्या गोंयांत आनी गोंयच्या भायर सगल्यांक समजतलें म्हणून आयच्या मिसाची आनी आयच्या दिसाची खबर. तशेंच म्हाका आनीक फुडें वचपाक सपोर्ट केल्लो तेंकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. युकेचो स्विडनांतलो तो प्रोप्रायटर FC गोवाचो मुराद म्हणून तो टर्कीस आहा तेणें तो सामको थोडो सपोर्ट केल्लो. तसोच तेजे बरोबर एक काम करता जॉर्ज म्हणून जॉर्ज तो वेर्नाचो तेणेंय म्हाका सपोर्ट केला. तुमी बरें काम करता वच म्हणून मुखार आमी आहाय तुजे बरोबर. आनी तसोच मुगेलो चेडो आनीक कोण उरला जाल्यार तेंकांय सगल्यांक हांव कार्ड जाणटां आनी म्हज्या सगळे ग्रूप पळय भाव भयण येयला तेंच्या नांवान सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सबों को जय यीशु। आज हम अपने टीम की ओर से फादर मेवरी को उनके पूरे टीम को मैं धन्यवाद देती हूँ कि हम लोग जब यहाँ आए तो उन्होंने हमारे लिए रहने की व्यवस्था, अच्छा खाना की व्यवस्था की है। इसके लिए हम तहे दिल से अपनी टीम की ओर से हम फादर को धन्यवाद देते हैं। जय यीशु। हांवूय म्हजे काळजाचे दिनवास परगट करता। आयज म्हाका तुमचे बरोबर मिसाची भेट समोरमोंक आमंत्रण केलें देखून फादर मेवरीक, फादर सावियो, फादर वॉल्टर, आमच्यो सिस्टरी, ब्रादर अलोयशियस सगल्यांक म्हजे दिनवास टू गिव फॉर हॅविंग गिवन मी दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू बी विथ यू दीस मॉर्निंग एंड टू सेलिब्रेट दीस मास फॉर यू। सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आतां आमी मागुया। सगलीं उबी रावया। सर्वीस फॉर
तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पोदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखता. Sargodamonis vidlia Morbatara jigik fakta Gotya vismit gota Aquara voig bardog zata Gurva gotya